आज आम्ही मया वांयगिणी विलेज पंचायतीच्या भायर आसा. आयज लाईव्ह येवपाक मेन रिजन म्हटल्यार पंचायत जी मया पंचायत मया विलेज पंचायत ती दिल्लेल्या कंप्लेनीची दखल घेयना आणि सर्वसामान्य मनशाचेर कितलो अन्याय जाता आसतलो तो तुम्ही विचार करा. आयज 18 फेब्रुवारीची तुमकां हे सांगता. 18 फेब्रुवारी हांवें एक इल्लीगल हॉटेल जेचें नांव साई हॉटेल ह्या बॅनराच्या सकयल ते चलता तेजेर कंप्लेनी दिल्यो. एक 2-3 तरी कंप्लेनी हांगासर दिल्ल्यो आसा. एक म्हटल्यार इल्लीगल, एक म्हटल्यार जे हॉटेल चलता साई हॉटेल म्हणून ते विदाउट ट्रेड लायसन्स हांगासर ऑपरेट जाता. ते पंचायतीच्या नजरेक हाडले. पंचायत कांय मुवमेंट करपाक करिना हाली. त्याच्या उपरांत हांवें पयलीं जेन्ना RTI मारलेले तेन्ना हे म्हाका सगळे डॉक्युमेंट गावलेले. तुमी पळोवपाक शकता डॉक्युमेंट आनीकूय आसा. तो डॉक्युमेंट म्हाका मेवलेले. तितून ते कन्स्ट्रक्शन इल्लीगल आनी विदाउट ट्रेड लायसन्स चलता म्हणून ह्या पंचायतीनूच सांगले. आनी थोडीशी डिपार्टमेंटां आसा जी हांगाच्यान 2-3 किलोमिटर पयस आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी तेंचेर एक्शन पयलीं घेतलेले पण तेंच्यांनी आपल्या सायडींतल्यान घेतले. पण जो मेन कारोबार ह्या पंचायतीच्या 100-200 मिटराच्या भितून जो चलता ती पंचायत दोळ्यार हात काडून दोळ्यार कितें पड्डो घालून काम करता काय कितें हो प्रश्नचिन्ह आसा. पण सोडून दियात, जेन्ना कंप्लेन येयना तेन्ना कितें करूंक ना, कोणाचो आशिर्वाद आसलो आसतलो. पण जेन्ना समोरच्यान कंप्लेन येता तेन्ना तेंच्यांनी ही दखल घेवपाक जाय आसली ती पंचायतीन घेवंक ना. सेक्रेटरीक हांव परत मेळ्ळो, जावं सरपंचाकूय मेळ्ळो. तेज्या उपरांत हांव DOPन सुद्दां अप्रोच जालो. DOPन ऑलरेडी कंप्लेंट केल्लेली आहा आनी कलेक्टराक सुद्दां केल्लेली आहा. आनी कलेक्टरांतल्यान जेन्ना BDOन गेली आनी BDOन पंचायतीक डायरेक्ट केले ती म्हाका कॉपी मेळ्ळी. म्हणजे कलेक्टरान पंचायतीक डायरेक्ट केल्लेले ते ह्या इल्लिगलिटीचेर एक्शन घेवपाक. आनी परत वचोन जेन्ना पंचायतीन हांवें जेन्ना कळयले तेज्या उपरांत ह्या पंचायतीन तेका फक्त नांवा पुरती एक स्टॉप ऑर्डर इश्यू केली. ही 28 फेब्रुवारीक केल्ली तेंच्यांनी. आनी तेज्या उपरांत हे हॉटेल इल्लिगली चलता, अजून सुद्दां चलता, आयज सुद्दां चलताले. आनी ह्या पंचायतीचो सेक्रेटरी जो आसा आनी ही पंचायत एक ज्या मनशान समोरच्यान बरोबर रित्या जी कंप्लेंट तेंच्या पर्यंत पावयली तिचेर कांयच एक्शन घेयनात आनी दोळ्यार हात काडपाचो प्रयत्न करता. जेन्ना स्टॉप ऑर्डर काडटा 28 फेब्रुवारीक तेन्ना तितून सरळ बरयल्लेलें आहा की तुमचे हे तुमी स्टॉप करा म्हणून. जेन्ना परत चलताली तेन्ना हांवें येवन सेक्रेटरीच्या कानार घातलें आनी तेंच्या कानार घालपाची खरी गरज ना, कित्याक तांकां अशें येता वयताना तें सगळें दिसता. तेन्ना तो म्हाका सांगता हे 7 दिसांनी आपूण करता. पण तुका ऑलरेडी ती कंप्लेंट तुवें स्टॉप ऑर्डर काडली पण तेज्या उपरांतूय हांव ओगी रावलो, हेंच्यांनी कांयच केलें ना. आनी आयच्या डेटी पर्यंत हे घोडोवपाचो प्रयत्न चालू आहा तेंचो. आनी फाटल्या दारांतल्यान ह्या फॉर्मांक ह्या मनशाक ते लिगलायज करपाक सोदता. आतां पार्ट जालो ट्रेड लायसन्साचो. हे कन्स्ट्रक्शन सुद्दां इल्लीगल म्हणून तेंच्यांनी जशें सांगलें जाल्यार ती आमी चॅक करपाक गेले जाल्यार ती खंय तरी अजून पर्यंत त्या जमनीचो म्हाका दिसना 114 तेंच्या कडेन हातीन आहा. हे खंय तरी शेतान कोणाचेच काय परवाने घेयनासतना हे काम जाल्लेलें आनी जमिनूय तेंच्या नांवार आसची ना आनी ना हे म्हाका खबर आहा. आतां टावर आसा, टावराक तेकोनूच हे जेन्ना कन्स्ट्रक्शन जाता तेन्ना सगळ्यो ऑथॉरिटीज न्हिदल्या काय कितें हो प्रश्नचिन्ह उपस्थित जाता. आतां पंचायतीचेर हे काम फुडलो प्रोसेस करचो न्हू म्हणून कोणाचो आशिर्वाद आसा काय ह्या कन्स्ट्रक्शनाचेर आशिर्वाद आसा काय ही पंचायत भिवन काम करता कोणाच्या प्रेशरा अंडर, अशे प्रश्न उपस्थित जाता. आतां जेन्ना परत हांवें जेन्ना ताका विचारले जाल्यार ते म्हाका सेक्रेटरी आन्सर एक दिता की आमी कितें करूं शकता, आमी ऑलरेडी अशें केल्लेलें, आमी कितें करूं शकता. तो म्हाका सांगता खंयच्या लेबर हितून चल आनीक खंयच्या चल, खंयच्या हेल्थान चल, तूं अमके कडेन चल. जाल्यार ह्या पंचायतीक पावर ना तुमच्या ज्युरिस्डिक्शनान तुमच्या सुवातीन 100-200 मिटराचेर जे कितें कन्स्ट्रक्शन इल्लीगल चलता तो धंदोय तितून इल्लीगल चलता तेजेर एक्शन घेवपाक पंचायतीक पावर ना काय हे दोळ्यार हात काडून एक
समोरचो मनीस सगळ्या सरळ सरळ घेवन येयलो त्याच्या दोळ्यार हात काडपाक येता. आता तितून एक गंमत म्हटल्यार एक जोक म्हटल्यार एक पळोवपाक गावता की ह्या कन्स्ट्रक्शनाचो तेंच्यांनी टॅक्स कलेक्ट केल्लो आहा. जेन्ना अंडर RTI डॉक्युमेंट मागले तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की हांवें सगळो मागलेलो जेन्नाच्यान हें चालू जाला कितें चालू आहा थंयच्यान तेजो टॅक्स कितलो भरला तो. जाल्यार तेंची रिप्लाय आयली टोटल टॅक्स तेंच्यांनी जो भरलेलो 2110 रुपया. आनी बाकीच्या लोकांनी मरपाचें काय, बाकीच्या लोकांनी टॅक्स भरपाचो. आनी आयज तुमी पळोवपाक शकता आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री बरें काम करता. आयज जी घरां आसा तेंचे टॅक्स येवचे म्हणून काम करता. पंचायत मिनिस्टरूय बरें काम करता टॅक्साच्या रिलेटेड गजालींक. जो टॅक्स येवपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी इतलो एफर्ट्स घातलेलो आनी टॅक्स कलेक्शन करा म्हणून पंचायतींक सांगता. पंचायतीन आपलो रिवेन्यू जनरेट करपाक जाय म्हणून सांगता आनी हो खऱ्यांनीच जावपाक जाय. पण ही पंचायत कित्याक लागून अशें काम करता काय अशें जेन्ना चलता तेन्ना अशें दिसता की टेबला पोंदच्यान कामां जाता काय कितें हे डावट आमच्या मनान येता. हांव मया मतदारसंघान जो आमदार मया मतदारसंघाचो आमदार आसा ताका ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तेज्या नजरेक हाडपाक सोदता की तुज्या पंचायतीन जे कितें चल्लां मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. कारण सर्वसामान्य मनशाक तर हांगा चिंतपाचो प्रयत्न जातलोच. आमी जेन्ना सगळे सारके पद्धतशीरपणान हांगा जेन्ना मुद्दे मांडटा तांकां जर दामपाचो प्रयत्न करता जावं त्या मुद्द्यांचेर कांयच दखल घेयना जाल्यार सर्वसामान्यांक हांगा कितलो त्रास जाता आसतलो काय. जर ह्या मतदारसंघान जो लोकप्रतिनिधी आमदार आसा तेणी ह्या पंचायतीन लक्ष मारपाची गरज आसा. कारण कितलेशेच लोक हांवें सकाळच्यान सुद्दां पळयले कितलेशेच लोक हांगासर येता खंय तरी आपल्या कितें कामा खातीर ते रिटर्न वयतात. म्हणटकूच अशें दिसता की अशी इल्लिगल कामां आसा तेंच्या वाटेन चड लक्ष आसा काय कितें, तांकां खंय तरी प्रेस करून बाकीच्यो गजाली जाता काय कितें अशे प्रयत्न चलता काय कितें हे दुबाव आमच्या तकलेन येवपाक लागल्या. तो जितले ऑथॉरिटीज आहा आयज ही व्हिडिओ जी आसा ती पंचायत मिनिस्टरा पर्यंत पावपाची गरज आसा. जो पंचायतीचो हो सेक्रेटरी आसा थंय खंय तरी प्रश्नचिन्ह येता की अशा पद्दतीन तेजे सांगपाचें आसा आपूण हे केलें मरे आयज तुवें सांगलें मरे आनी बंद केलें मरे अशें म्हणून म्हाका तो आन्सर दिता. तुवें सांगलें मरे चालू आसलें आपूण बंद केलें. अरे स्टॉप ऑर्डर काडल्या 28 फेब्रुवारीक आयज तारीख कितली रे 26 मार्च. आयज चालू आहा म्हणून सांगता तुका लज दिसना. तुका जे पोझिशन मेळ्ळलें ह्या पंचायतीन तूं सेक्रेटरी आहा तुजो एक पोस्ट व्हडलो आसा तुवें हे कायदेशीर रित्या जे रिवेन्यू जनरेट जावंक जाय तेजेर काम करपाक जाय. तुवें आपूण बंद केला हो तुजें आन्सर आसपाक जाय नासलें. जे इल्लिगल आहा तेजेर लिगल एक्शन जावपाक जाय आनी तुजें पावल जें आहा तें सारकें सरळ वचपाक जाय. तूं हांगा गुमराह करपाचो प्रयत्न जो करता सेक्रेटरी तेणी एक आतां तकलेन एक दवरचें पडटलें. जितली म्हाका जेन्ना हें कळ्ळां तेन्ना खूब डावट तकलेन येवपाक लागले की एकूच न्हू तर खुबश्यो गजाली ह्या पंचायतीन इल्लिगल चलता आनी आमकां एक सारकें भितून पावल मारून ह्या बाकीच्या इल्लिगलिटीचेर लक्ष दवरून फुडें वयचो पडटलो. आतां राव एक मिनीट या. जेन्ना 28 फेब्रुवारीक तेका जेन्ना स्टॉप ऑर्डर इश्यू केल्ली तेन्ना तितून सरळ सरळ बरयल्लें आसलें की तांकां 7 दिसाच्या भितून जो अल्टिमेट हे दिल्लो तांकां टायम स्पॅन दिल्लो तो 7 दिसाच्या भितून तेंच्यांनी हांगासर येवन रिटर्न कितें तरी हे दिवपाक जाय आसली आनी तें बंद जावपाक जाय आसलें. ताका असो दिवंक नासलो बंद इमिडिएटली बंद करा म्हणून दिल्लें स्टॉप करून आनी तेज्या उपरांत तेंची रिप्लाय येवंक जाय आसली. पण तरी आसतना हांगासर हे आयज मागतात आनी ताका लिगलायज करपाचे तयारीन सारके धांवपळ आसलेली तेंची. देव बरें करूं.